मँग्रुव्स फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन देखून तुवें हो मँग्रुव्स जो फाटल्यान तुज्या दिसता पळय तेजो विशय हाडलेलो थंय डिसिल्टींग करपाक हेका तुमकां ते तुमचो सांगोड भाव व्हरपाक खूब त्रास जाता कितें केलेलें आसा आतां तुमी फाटी हांवें 2 फाटी हो इश्यू हाडला पयलीं हांवें इश्यू हाडलो की हो मँग्रुव्स सगळें वाडोवन सारकें देगेक पावल्या ते देगेक पावल्या तें बीच हाडलें तें साय नॅरो जायत गेलें ओके आनी तेन्ना आमचे सांगोळा सेंट पिटर फीस जाता ते सांगोड ते शेताले सो हांवें रिक्वेस्ट केल्लें ते थोडे काडचे काडून ते हूंय लोकेट करचे ओके सो तेन्ना फाटीं मागीर डिसिल्टींग जालें डिसिल्टींग काडून ह्यो पावटी आमकां प्रॉब्लम जालो ना पूण तेच फाटल्यान आनी एक हांवें 0 मेन्शन केल्लें हिंगा आतां आनी एक मेजर हेल्थ इश्यू जाल्लो ओके आतां हे सगळी मँग्रुव्स वाडला तितून भितर सोमते आमचे पाके भरलो आहाय बॅट्स भरलो आहाय थिंगा आनी थिंगा बारीक किम्सां आहाय किम्सां सांज जाली म्हणटरी किम्सां सगळीं गांवां येतात ते साय गांवां पावपा येयला आनी हे पाकी आहाय ते सगळे माड नाल खावन पिड्यार जाल्ले सो आतां हे किम्सांचें दुयेंसां आतां बॅट्सांचें दुयेंसां आनी प्लस ते कुडबोना जेटीचो इश्यू आसा तो इश्यू जाल्लो आतां सेम तेश कोन्न हिंग जावप ना जावपा हांवें असेंब्लीकूय जालें आतां परते हांव डिमांड करतलो फॉरेस्टा लागता एक हिंगेचे हिंगा आनी कितें करपा तें करचें ते इश्यू आनी वयर वाडचो ना दुयेंस हिंगा जावचें ना म्हणून सो पण तें एक जालें पूण सांगोडाची आतां तुमी वाट क्लियर करताली ती जाली एकदर वाट क्लियर जाली सद्या पूण हें आतां वाडत तें परत थिंग पावतात तेंकां सांगलें थोडे काळचे जेन्ना आमचें डिसिल्टींग चलतालें तेन्ना फॉरेस्टाचे मनीस येवन थिंगा थोडे झाडां हांवें ती मार्कींग केल्लें पेंट केला नंबर घायला म्हणजे काडून खंय दुसरे कडेन घालपाची ती ते तितलें केलां तेमी येवन सर्वे सगळी केल्या पूण ते आजून खंय दुसरे कडेन ऑन ट्रान्सप्लांट रोवपा तें केलें ना आनी हे बॅट्सांची एक व्हडली भिरांत पडल्या व्हडली भिरांत कितले बॅट्स आहाय ते सांजचे येयल्या सगळे कळटा ती इतले चड आहा भरपूर चड भरलेले आहाय थिंगा आनी कितें सगळे माड पेड्यार जालो ते माड सगळे ना माडांक सामकें पकडून उडयता आनी सांजची हिंगा सामकी किमसांनी भरतात सो एग्रीकल्चर हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगला तेणें हय तेका आतां हांवें एका 0 वर गेल्लें आतां लेटर करून सगळें जॉयंट इन्स्पेक्शन करता तें काडटा हिंगा एक सोल्युशन जाय कित्याक ते वाडत वयताय कितें फेन्सींग केलें कितें जाल्यार थिंगा उरतले ते नाका ते और आनी खंयचे रोवपाक जाता ते पयलीं आसूं ना हो पार्ट आहा तो चाललो मोदी फर्स्ट पयलो दर्याक तेंकोन दिसता वो आख्खो भरला सो आतां वाडत गेले ते मँग्रुव्स बँकाचे पावले सारके सो ते पासून ते सायडीन पासून थंय आख्खे भरला तेका कंट्रोल ना आतां सो कितें जातालें केन्ना कंट्रोल पयले वगोर बी चलताले काडटाले वगरां घालता तें आतां कोण कोन्ना म्हणजे वाडत मुखारसान गेला तें सो आतां तुका डिपार्टमेंटा कडेन उलयतलो कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑलरेडी उलयलां 2 फावटी लेटरूय केल्ली आहा फॉरेस्टार लेटर केल्या इन्स्पेक्शनूय जाल्लें आहा सो परत तें हांव कंबायन टीम हाडटा आनी तें इन्स्पेक्शन करपाक लायता थँक्यू